इम्पॉर्टंट काम लॉन्च केलेलें आसा. टेल अस समथींग अबाउट कामाचे कितें आमी हे सांगचें म्हटल्यार आयजूच न्हू, तुमी कंटिन्यू पळयत आसा आमच्या वास्को मतदारसंघान कंटिन्युअस डेव्हलपमेंट काम चालूच आसा. म्हाका दिसता जवळ जवळ म्हाका एक 700-800 नाल फुटता दिसता म्हयन्याक पळोवपाक गेल्यार. आयज आमी डेव्हलपमेंट आमचे दाजीन जे काम केल्लेलें आसा, जे मायन्युटली बारीक बारीक जे कितें आहा पळय ते पळोवन केल्लेलें आसा. आयज वॉर्ड नंबर 12 तेणी जवळ जवळ 90 ते 95 लाखाचें काम हांगा हाडलेलें आसा. हे काम फूल अंबाबाई टेम्पल टू हांगा कामत घेवन हॉटमिक्स रोड जावपाचो आसा. हॉटमिक्स रोड न्हू जाल्यार सायडीकले शोल्डर्स आसा, जे गटर्स तुमी पळयता हांगा सायडीक कॉलेज आसा, ही मार्केट एरिया आसा. आनी ह्या मार्केट एरियान तेणी मायन्युटली पळयलेलें आसा की हांगा खंयच गरज कितें आहा पळय तें. तुमी हांगा जेन्ना पळयतात पळय तेन्ना सायडीक जी गटर्स आहा ती सकयल गेल्लेली आहा आनी रोड वयर येयलेले आहा. तेणी ते आपणें स्वताहून पळयलें आनी ते सायड शोल्डर्स आहा पळय आनी गटर्स तेणी वाडोवपाचे प्रयत्न केला आनी त्यात आयज काम सुरू जाल्लेलें आसा. आयज हांव डेव्हलपमेंट वायज समज पळोवपाक गेलो जाल्यार दाजी जे रितीन हांगा वास्कोन डेव्हलप करता खरोखर बरें डेव्हलप करीत आसा. कंटिन्युअस डेव्हलपमेंट चालू आसा. म्हणजे ज्या जाग्याचेर डेव्हलप जाल्लेले आसा त्या डेव्हलपमेंट त्या जाग्याचेर खंयसर कमी पडटा पळय ते तो काम करून दाखयता. आयज हांगा अशें हॉटमिक्स सगळे रोड बरे आसलेले, पूण हांगा ते शोल्डर्स आहा पळय खरोखर गरज आसलेली. हांगा कॉलेज आसा, कॉलेजी आनी स्कूल आसा, गव्हर्मेंट स्कूल आसा आनी कॉलेज आसा. ती भुरगीं सगळीं येता वयता ती डायरेक्ट रस्त्याचेर येताली आनी हो एक ट्राफीक रोड आसा कंटिन्यू आसलेलो. त्या काय आता जे सध्या फुटपाथ म्हणजे रोड शोल्डर्स आनी गटर्स जेन्ना वाडटले पळय तेन्ना थंयसून वचून ते भुरग्यांक येवपाक वचपाक गावतलें. खरोखर आमच्या आमदारान डेव्हलपमेंटाचो भार खूब घेतलेलो आसा. हांव ते मनासून देव बरें करूं म्हणटा. आयज तेणीन ह्या म्हाज्या वॉर्डान जवळ जवळ 95 लॅक्साचें काम तेणी हांगा हाडल्या बद्दल. आनी हेच्या पयसून आनी खूब डेव्हलपमेंट काम जावपाचें. हांगा सिवेज डिपार्टमेंट सुद्दां येयलेलें. हांगा सिवेज क्रॉस ड्रेनेज प्रॉब्लम आसलेलो तो प्रॉब्लम, प्लस हांगा सिवेजीचो प्रॉब्लम आसलो. हे सगळे प्रॉब्लम ह्या एका कामान सॉल्व जावपाचे आसा. तुमकां तुजें एक ड्रीम प्रोजेक्ट आसलेले अबाउट हे पॉवर हावस, ताजें स्टेटस कितें आसा? आयज ऑलमोस्ट त्याचं काम चालू आसा. तुम्ही पळोवंक गेल्यार काम चालू आसा थंयसर. फक्त मदीं थोडेच कारण बंद पडलेले रिजन थंयसर ते आमचे थंयसर बेजमेंट पार्किंग आमचें आसलेलें. त्या बेजमेंट पार्किंग हांगा उदीक चड गावता, पायलिंग करचें पडटलें. म्हणजे थोडो प्लान आमी चेंज केलो. तो प्लान चेंज करपाक आमकां म्युन्सिपालिटीचे एप्रुवल आनी पिडेचे म्युन्सिपालिटीचे परमिशन आनी पिडेचे एप्रुवल जाय आसलेलें. हे दोनी आमी रेजोल्युशन घेतलें आनी ते परमिशन आमकां गावलें आनी ते प्लान चेंज केलेलो आसा आनी तें काम चालू आसा आनी तें काम चालू जातलें. म्हाका दिसता येता ते काळान म्हाका दिसता हो आमचो आमदाराचो टर्म सोंपता म्हणसर म्हाजो वॉर्ड म्हणजे वॉर्ड नंबर 12 खूब डेव्हलप जावपाचो आसा. आयज म्हाका एक सांगूंक दिसता तुमच्या मिडियमाच्या माध्यमांतून आयज हो फाटल्यान ते गार्डन जें आसा ते गार्डन हांगा फूल व्हडलो प्रोजेक्ट येता. तो फायनल स्टेजीर आसा. फक्त टेंडरींग प्रोसेस सुद्दां जाल्लो आसा. वर्क ऑर्डर दिवपाचें आहा. हांगा व्हडलो प्रोजेक्ट येता. इतलेंच न्हू जाल्यार तुमी आतां म्हटल्यार पॉवर हावस थंय 7 फ्लोर्स बिल्डींग येता. थंय 2 हॉल येता. सकयल मार्केट कॉम्प्लेक्स येता. हांगा डेव्हलप जावपाचें. इतलेंच न्हू जाल्यार आमच्या आमदारान म्हाका एश्युरन्स दिला की आमच्या बायना फीश मार्केट ते फीश मार्केट आहा पळय ते सुद्दां तो ऑन इन पायपलायन आसा. तें सुद्दां काम जावपाचें आसा. म्हणजे येता त्या टर्म सोंपता तो म्हणसर म्हाका दिसता वॉर्ड नंबर 12 जे मिनी मार्केट म्हणटा बायना मार्केट म्हणटा पळय ते बरे भशेन जातलें. एंटायर ट्रान्सफॉर्मेशन 100% ट्रान्सफॉर्मेशन जातलें. इतलेंच तो आमच्या हांगा लायटीचो प्रॉब्लम पयलीं जातालो तो सुद्दां प्रॉब्लम हांगा लायट फ्लक्च्युएट जाताली. ट्रान्सफॉर्मर खूब रिप्लेस केले, चेंजीस केल्लेले आसा. कंटिन्युअस आहा ट्रान्सफॉर्मर. ते कामां खूब बरी जाल्लेली आसा. आयज हे अरावंड 80 to 90 लॅक्साचें काम जे आमदारान PWD थ्रू गटर हो हें केल्लो आसा, पास केल्लो आनी काम सुरू जाल्लें आसा ऑलरेडी. आनी ह्या वातावरण म्हणजे आतां कॉन्सलर दिपकान सांगलां अशें हें आतां फुडें एक वास्कोची मिनी सिटी म्हणून जावपाची आसा. जशें तुमकां सांगलें जाय बायणा गार्डन हें येवपाचें ऑलरेडी फायनलायज जाल्लें आसा. आमचो प्रोजेक्ट दुसरो आसा हांगा आमचो पॉवर हावस तोय सुरू आसा. थंय कांय कारणान तेणी तुमकां सांगला प्रॉब्लम आसलो तो. पूण एवरी 5 दिसांनी आमी कितें ना कितें नाल पडीत आसा. तशेंच तुवें सांगलें आमी म्हयन्याक 700 नाल म्हटल्यार नाल्लांकूय बरो बिजनस जाल्लो आसा आमच्या ह्या कामाचेर. हे नाल खंय तरी आपल्याच्या बिकान आसलेले कुसताले, पूण आतां खंय तरी दाजी येयला आनी खंय तरी नाल्लाकूय गिरायक जालें आनी बरें चल्लेलें वास्को. अशेंच आमी सगळे जाण मेळोन आमदारा फाटल्यान रावचें आनी आमची वास्कोची उदरगत करची. देव बरें करूं. मॅडम हे आयज काम लॉन्चिंग जाल्लें आसा. केन्ना म्हणजे काम चालू जातलें आनी कितें लागतलें ह्या प्रोजेक्टाक? नाही, आताच ह्या वॉर्डाचे कावन्सिलर दीपक भैयानी सांगले तशें आनी सिपीन सांगले तशें वास्कोन ओवरऑल डेव्हलपमेंट कामां भरपूर सुरू जाल्लीं आसा. आमचे आमदार दाजी साळकर हांणी जंय जंय जाय पडटा ज्या एरियेक आमी शुअर केला की खंयचो
खंयचोच एरिया विदाउट डेव्हलपमेंट वचचो न्ही आनी त्या खातीर प्रत्येक वॉर्डान कितें शॉर्टकमिंग्स आसा प्रत्येक म्हणजे खंयच्या वॉर्डांनी कितें कमी आसा हें मुद्दम बारीकसाणेन पळोवन ती कामां आमी घेतिल्ली आसा ती सेवरेज जावं आमचे इलेक्ट्रिसिटीची जावं ट्रान्सफॉर्मर्स तुमी पळयल्या खुबशे 22-23 ट्रान्सफॉर्मर अपग्रेड जाल्या सो ओवरऑल डेव्हलपमेंट ऑफ वास्को सिटी आनी ओवरऑल डेव्हलपमेंट ऑफ वास्को कॉन्स्टिट्युएन्सी हाचेर आमी खूब लक्ष दिलां आनी सगळ्यांक खबर आसा की आमचें जें गव्हर्मेंट आसा तें डेव्हलपमेंट ओरिएंटेड आसा आमचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांच्या फुडारपणा खाल जाता तशें डेव्हलपमेंट गोंयान आमी घडोवन हाडटा तातूंत वास्को जाता तितलें आमी कशें करून घेता म्हणजे खुबशे प्रोजेक्ट्स ह्याच वॉर्डान म्हाका दिसता आतां पावर हावस आसा गार्डन आसा बायना फीश मार्केट घेवपाचें आसा आनी अशें करून प्रत्येक कडेन सिटीन तुमी CO बंगलो आसा म्हणजे अशे खुबशे प्रोजेक्ट्स फीश मार्केट ऑलमोस्ट जाल्ले आसा म्हाका दिसता आनी 1 म्हयन्याभरान मे बी ताचें इनॉग्रेशन जातलें हें सगळें करपाक जाता तितलें आमदारान फुडारपण घेतलां आनी लोकांचो भरपूर तेंको आसा आनी ताच्या खातीर आमी लोकांक जाता तितलें सपोर्ट करपाचो आमचोय प्रयत्न आसा. तुम्ही पळयतात GNH.